सगळ्या गांवच्या लोकांक कोडा गांवच्या लोकांक येवकार देव सोमनाथ तसोच देव बेता आनी सगळे राखणदार जे राखणदार ही जमीन राखता तांकां नमन करुया। आयज आमी पळयता की गोंयभरांतले रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे जितले सपोर्टर्स आसा वांगडी आसा मेंबर आसा हे आयज हांगा मुद्दम येयल्या आमच्या ह्या कोडा गांवच्या लोकांक सपोर्ट करपाक तेंको दिवपाक। ते म्हणजे IIT जो प्रोजेक्ट तुमी पळयता आसतले आयज अशें दिसून येता की गांवांनी वयता थंय IIT जातली। पयलू सुरवात केली तेन्ना मेहावली IIT प्रोजेक्ट हाडपाक सोदलो, मागीर काणकोण सांगले, मागीर सांगे सांगले, मागीर धारबांदोडा सांगले। हांगा गितेश आसतलो, रिसंटली आमी गितेशाक मेळोंक गेल्ले तेन्ना धारबांदोडाचे तेय प्रमुख्यान ST समाजाचे लोक आसले तेय सगळ्यांनी ऑब्जेक्शन घातले, रेज केले, आमी बसून विधानसभेन मांडले। आनी आतां जेन्ना विधानसभा सोंपली तेन्ना कोडा गांवांत IIT प्रोजेक्टाचो जो प्रकल्प आसा तो फुडें व्हरतले म्हणून घोशणा केली। हें कित्याक लागून घडटा? आमी पळयता की गोंयचो जो जागो आसा तो जागो खूब कमी आसा। 3700 स्क्वेअर किलोमिटराची एरिया जी आसा इतलीच गोंयांत आसा, पण हो जाग्याची कशी रेट वाडोवपाची हो प्रयत्न जो आसा हो BJP सरकार करीत आसा। काणकोणा सारक्या हितून तेंच्यानी IIT येयली थंयचो जाग्याची रेट वाडयली, सांग्या सारक्या जाग्यार येयली थंय रेट वाडयली, मेहावली येयली 70ची रेट वाडयली, पेडण्या तुमी पळयता मोपा हाडलो थंयची रेट वाडयली, आनी आयज हांगा म्हटल्यार शिरोड्याच्या भागान हाडली आनी हांगातली रेट वाडोवन उडयतली। हांगा इतले माणकुलेशे भुरगे जाणटे आसा आनी भाऊ हांव मुद्दम भाऊक पळयतालो, भाऊ पांयां पडटालो एक काळजांतल्यान, म्हटल्यार हे धरतेक आनी हे मायक आमचे म्हटल्यार आवय, हांवूय एक शेतकार, आमची कुटुंबूय शेतकार। आमकां खबर आसा की जेन्ना आमी कितें कसयता तेन्ना तेज्या प्रती आमचो कितलो लागवड आसता ती, म्हटल्यार कितलो प्रेम आसता तो। ही कुवागरां जेन्ना आमी एंट्री मारली तेन्ना ही कुवागरां जावं हे दोंगर जे आसा जावं शेतां आसा ती पळोवन एक उमेद भोगली, कारण हे करपाक तेंचो कितलो प्रयत्न लागता, कितले त्रास काडटा हे तांकां खबर आसा आनी एक शेतकाराक खबर आसतलें। पण हे जो BJP सरकार आसा ह्या BJP सरकाराक मात्तूय पडलेलें ना। कसेल तेजी जमीन हे उदाहरण घेवन आयज गोंयांत कितलेशे जाण शेतकार जमीन सारकी गावली, पण आयज कितलेशे जाण गोंयकार जे आसा ते अजून पासून रडटा। आयज केसींच्यो केसी चालू आसा। आमचे गोंयकार बारीक समाजाचे गोंयकार जे गोंयकाराचेर अजून पर्यंत त्याच प्रमाणान अन्याय जाता जो त्या टायमार जातालो। गोंयाक सुटका गावली, ह्या पुर्तुगेज राजवट जी आसली ती सुटका गावली, बट आयज हे येयल्या हे दिल्लीच्यान जो पक्ष येयल्या ते आयज आमचेर अन्याय करता, आयज आपणाक जाय तसले प्रोजेक्ट हाडटा, IITचे नांवान हाडटा, व्हडले व्हडले मरिना प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता, ते जाय जाल्यार मेगा प्रोजेक्ट। आतां सकाळी आमी गेल्ले ते युनिटी मॉल म्हणून एक प्रोजेक्ट हाडपाक सोदताले, ओल्ड गोवा सारक्या एक हेरिटेज सायडीकूय मॉल हाडपाक सोदता। तुम्ही पळयता मोपा सारको एअरपोर्ट हाडलो आनी एअरपोर्टाच्या सायडीक आयज व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येत आसा। सो गांवांनी प्रोजेक्ट हाडीत आसा, बट हे प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत जे गांवांनी फक्त गोंयकार रावता त्याच गांवांनी कित्याक हाडटा? हे प्रोजेक्ट जुवारी नगर सारके कित्याक व्हरना? हे प्रोजेक्ट मोती दोंगरार कित्याक व्हरना? हे प्रोजेक्ट कुकटनगरीन कित्याक व्हरना? हे प्रोजेक्ट इंद्रानगर कित्याक व्हरना? हे प्रोजेक्ट कित्याक असले जो सोबीत गांव आसा ह्या सोबीत गांवांत जे गोंयकार आसा आनी गोंयचे जे सामाजीक क्षेत्राचे शेतकरी समाज आसा ह्या समाजाक अन्याय करपाक लागून कित्याक हांगा हाडटा? आमी शेतकारां वांगडा आसा म्हणटा, घोशणा मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत बऱ्यो दिता, भाशणांय बरी दिता, थंय वयर वयता मन की बात म्हणटा तो जो PM नरेंद्र मोदी तोय थंय भाशणां घोशणा बरी दिता, पण घोशणा दिवन हांगा कितें करता? आयज हेच गोंयकार जे गोंयकार हेंच्यांनी एक टायमार BJPक सपोर्ट केला आसतलो, BJPक मतां मारले आसतले, परिवर्तन हाडटले म्हणून तो नारो दिल्लो की परिवर्तन हाडटले। कसले हे परिवर्तन? गोंय सोंपोवपाचें परिवर्तन? आयज गोंयच्या काना कोपऱ्यान गांव सोंपोवपाचें परिवर्तन? आयज तुमी पळयता आसतले प्रत्येक गांवांनी प्रोजेक्टाचेर प्रोजेक्ट येता, प्रत्येक कडेन आमकां धांवचें पडटा। आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष तशेंच कितलेशे जाण सामाजीक कार्य करताले ते गोंयकार आयज भायर सरता, आपणाची कुटुंबाचो पर्वा करिनासतना आमचो गांव उरपाक जाय म्हणून। हे कित्याक लागून? आयज सरकाराक आमी निवडून कित्याक दिला? सरकाराक आमकां गोंय काबार करपाक निवडून दिला। जेन्ना आमी लँड प्रोटेक्शन बिल मागले, कायदो मागलो, ज्या कायद्यान आमी म्हटलें की ह्या जागो जो आसा हो जागो राखपाक जाय, हो फुडल्या पिळगेक उरपाक जाय, ह्या माणकुलेच्या भुरग्यांक उरपाक जाय,
तेन्ना हो सरकार जो ह्या सरकाराच्या पक्षाचे कोणूच फुडें सरना। आयज समज थोडे जाण येता आसतले जे तुमकां येवन सांगतले आमी तुमच्या वांगडा आसा नाल्यार तुमी विधान दिवपाक जाय, तुमी एक लेटर करपाक जाय, तुमी असले कायद्यांक सपोर्ट करपाक जाय। हो कायदो म्हाका लागून न्हू, हो कायदो प्रत्येक गोंयकारांक जे गोंयकार म्हणटा की आमची ही मायभूंय ही माती जी आसा ती उरपाक जाय। हांगा कोणूय येतलो युनिवर्सिटी घालतलो, कोणूय येतलो हॉटेल घालतलो, कोणूय येतलो इंडस्ट्री घालतलो, कोणूय येतलो आमची शेतां पुरयतलो। हे समज करीत रावले नाल्यार गोंय उरतले तरी खंय? हे महाराष्ट्र सारखे इतले व्हडले न्हू, हे कर्नाटक सारखे इतले व्हडले न्हू। आमचे गोंय माणकुलें आनी हे माणकुले गोंयान माणकुलेशे लोक आसा आनी लोकांची संख्याय खूब कमी आसा। ही संख्या समज आमी राखतले नाल्यार आमी चिंतूंक जाय, आयज गोंयकारांनी चिंतूंक जाय। आयज गोंयभरांतले जे आमी येयल्ले आसा हे कित्याक लागून येयल्ले आसा? हे आमी गोंयकारांक राखपाक लागून येयल्ले आसा। आमी म्हणोंक ना की बाबा आमचे रेव्होल्युशनरी गोंयसाचेर हें करता, मात आमी गोंयकाराक तेंको दिवपाचो आमचो कर्तव्य आसा। विधानसभेन जेन्ना जेन्ना गोंयकारांचो आवाज आसा, प्रश्न आसा, हो मांडपाचो टायम येतलो त्या टायमार आमी मांडीत आसा। पूण एक सांगपाक सोदता, आयज गोंयकारांनी भायर सरपाची गरज आसा। जेन्ना आमी म्हणटा की गोंयकार उरतले काय ना, आमी क्वेश्चन मार्क घालून घरा रावले नाल्यार तो क्वेश्चन मार्कूच उरतलो, तो फुड्यान वचपाक पावची ना। आयज हांगातले कितलेशे तरणाटे, कितलेशे लोक जे आसा ते आपणाचो म्हटल्यार टायम कितलो लागतलो, कितें लागतलो, आयज आयतार हरशीं आसा, मात आयतार जावन बसून हे सगळे येयल्या। फॅमिलीक टायम सोडला, आपणाचो कितें धंद्याचो कितें आसा तो सोडला, ते हांगा येयल्या। कित्याक आमकां दिसता की हें गोंय उरोवंक जाय। गोंयची जी माय आसा, गोंयचे जे जागे आसा, गोंयचे जे वाडे आसा, गोंयचे जे गांव आसा, गोंयचे जे दोंगर आसा, गोंयची जी शेतां आसा, गोंयचे जे न्हंयो आसा, गोंयच्यो जे स्प्रिंगी आसा, ह्यो सगळ्यो उरपाक जाय। हेका लागून आमी सगळे हांगा येयल्ले आसा। आतां IIT प्रोजेक्ट कित्याक हे हो कोणान तुमकां सांगला? कोणान सांगना। ते म्हणटा जॉब क्रिएट जातले, शिक्षण मेळटलें। आतां जसो NIT प्रोजेक्ट जो आसा तो प्रोजेक्ट आसा, आतां बिट्स पिलांनी तुमकां खबर आसतलें की कितें घडटा बिट्स पिलांनी, कितले गोंयकारांक थंय मेळटा। जो CMच्या मतदारसंघान जो MIT आसा थंय कितले प्रोजेक्ट कितले जाणां गोंयकारांक थंय शिक्षण मेळटा आनी कितले फीज आसता तेंची। आयज आमच्या गोंयकारां कडेन थंय घडटा ना, कितलेशे गोंयकारां कडेन घडना। आनी हेका लागून सरकार कितें करता? हेका लागून कांय करिना। आयज ह्या भायल्यांक प्रायवेटायझेशन करपाचो शर्यंत आनी हे जागे जे आसा, सरकारी जागे आसा, ते कशे विकून कशे भायल्यांक दिवपाचो हो शर्यंत हो BJP सरकार रचता। जावं तो टुरिझम सेक्टरान आमी पळयता की मिरामार सारकी एक मिरामार रेजिडेन्सी आसा, ती रेजिडेन्सी पासून तेंच्यानी प्रायवेटायज केली। तुम्ही कोलवा रेजिडेन्सी आसा ती प्रायवेटायज केली। तुम्ही हांगा अंजुना जी एरिया आसली, अंजुना तो ताज हॉटेलाक दिलो प्रायवेटायज। म्हणजे सगळे जे जागे सरकाराचे, हे आमचे जागे, हे टॅक्स पेयर्साचे जागे जे इतली वर्सां उरलेले, आयज सगळे तुम्ही काढून दिता। आनी तुम्ही म्हणटा IIT प्रोजेक्ट हांगा हाडटले, कित्याक व्हरोना? तुम्ही थंय कित्याक दिवंक ना? थंय तुम्ही जो आसलो हे हॉटेलाक घातले आनी कितें दिल्या पळय तेंकां कित्याक दिवंक ना? म्हटल्यार गोंयकारांक कशें तरी सोंपोवपाचो प्रयत्न जो आसा हो सरकार करता। भायल्यांक कशें भितर हाडपाचें आनी भायल्यांक कशें लिगलायज करपाचें हे तुमकांय खबर आसा। कित्याक रिसंटली जो लँड रेव्हेन्यू कोडाच्या अंडर कशें तेंच्यांनी चेंजीस केले आनी ह्या भायल्यांची इनलिगल घरां जी आसा ती कशी रेग्युलायज करपाचें हें कशें हाडलें, जावं कोमुलदार लँडाची घरां जी आसा ती कशी रेग्युलायज करपाचें हाडलें, हेंय सगळ्यांक खबर आसा। सो आमकां तरी दिसता हो जो सरकार जो आसा हो सरकार गोंयकारां खातीर ना, हो सगळ्या भायल्यां खातीर आसा, ह्यो व्हडल्यो व्हडल्यो लॉबी खातीर आसा। आनी तेकाच लागून हो प्रोजेक्ट हांगा हाडटा। सभोंवतणीचे कितलेशे प्रायवेट जमनी त्यो ऑलरेडी सोल्ड आउट आसतल्यो आनी त्या जमनीची रेट जी आसा ती डबल टिबल चौबल ही करपाचो जो शर्यंत आसा हो कोडा गांवच्या लोकांचेर मांडला हेंच्यांनी आनी कशे भशेन ते हाडपाक सोदता। ह्यो लँड डिलिंग हो सरकार जो आसा तो लँड डिलर सरकार। ह्या सरकाराक मात्तूय गोंयकारांचे पडलेलें ना। खंयच्या तोंडान आनी खंयच्या उतरान हें म्हणटा हें तेंकाच खबर। कित्याक गांवांनी आमी वयता आनी गांवांनी पळयता तेन्ना प्रत्येक गोंयकार सांगता की आमी फक्त ओगी रावल्या कित्याक सरकारी जॉब मेळना म्हणटा, सरकारी जॉबाक आमकां दिना म्हणटा। सो हितून क्लियर कट कळटा की हो जो सरकार आसा तो भायल्यांक लागून आसा। आतांच जशें प्रोजेक्टान जावं राहुलान सांगलें हांगा उदक सारकें मेळना, हांगा ओपाचो प्लांट आसा। आतां ओपाचो इतलो लागीं प्लांट आसा तरी पूण उदक ह्या मतदारसंघान मेळना। म्हळ्यार ही परिस्थिती तो पंचवाडी प्लांट आसा ते एक टायमार हांवें तो विजीट केल्लो। सो इतले लागीं प्लांट बसून आसूं कितलेशे लोकांक उदक मेळना। सो आतां ती परिस्थिती आसा। असले समज प्रोजेक्ट येयले, असले समज मेगा प्रोजेक्ट येत रावले
नाल्यार फुडली पिळगेक कितें उरतलें, फुडले जे आमचे कोण लोक आसा तांकां उदक कितें मेळटलें. सो परत एकदां हांव सगळ्या आमच्या रेव्होल्युशनरीज जे गोंयभरांतल्यान हांगा येयल्या तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आयज आयतारचो दीस आसा, त्या दिसा तुमी येयले. तशेंच आमचे कोडा गांवचे जावं बेतोडेचे सगळे गांवकार जे आसा तांकांय देव बरें करूं म्हणटा की तुमी स्ट्रॉंग रावले म्हणून ही फायट फुडें वयतली. तुमी समज जसो विश्वेशान सांगले की समज लोक हांगातले स्ट्रॉंग रावना जाल्यार कशेंय करून हे हाडटले प्रोजेक्ट. मात जे लोक स्थानीक लोक आसा तेंच्यांनी स्ट्रॉंग रावपाची गरज आसा. आमी तुमच्या वांगडा सदांच आसतले. कितें आसूं तुमकां खबर आसा आमचे रेव्होल्युशनरीज हांव खरेंच प्रावड आसा कित्याक शिरोडा टिमी कडेन, कित्याक केन्नाय कितें आसा नाल्यार ते खंयच्याय टायमार धांवन पावता तांकां भितूर बसून उडयले मात ते भिवंक ना. आमच्या मेंबरान एक मेंबर आयज ना, बट बाकीचे जे मेंबर आसले ते मेंबरांक भितूर उडयले मात ते भिवंक ना. आनी असोच तो क्रांतीची मशाल जी आसा ती मशाल ह्या कोडा गांवच्यान परत सुरवात जातली आनी हेंकां धडो शिकयतलो बीजेपी जो आसा, जो हो सुभाष शिरोडकर जो हांगालो स्थानीक आमदार आसा ताका मातूय पडले, तो प्रेसाक बायट बसून दिवपाक भियाल्लो आसा, ताका बायट बसून दिना म्हटल्यार हितून कळटा की हे सामके भियाल्या. सो ही क्रांतीची मशाल जी आसा ती ह्या कोडा गांवच्यान फुडें वयतली. आमी सगळे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष तशेंच गोंयकार आमी कोडा गांवच्या लोकां वांगडा आसा. कितेंय जावं जशें मेळावली जाला त्याच्याकून फास्ट हांगा जातले हे लक्षांत दवरपाचें सीएमान आनी ह्या लोकल आमदारान सुभाष शिरोडकरान. देव बरें करूं. थँक्यू.